काडून उडयल्ल्या कामगारांक परतून कामार घेतले ना जाल्यार सरकार सहकार्य करचें ना. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान खण लीजधारकांक शिटकावणी दिल्या. अर्थातच तांकां तांचे लीज परत मेळ्ळ्या उपरांतूच. म्हाका कालूच वेदांताचे लेबर म्हाजे कडेन येवन मेळ्ळेले. हांव ऑलरेडी वेदांताक सांगत आसा की ही स्टेप्स तुमी घेवं नाका. काही कंपन्यांनी घेतल्या, बट हांव एक परत सांगता आनी परत रिपीट करता, फाल्यां सकाळीं मायनींग लिजीस जर दिवपाची जाली, आतां आत्तां हांव सांगूंक शकना तांकां मेळटली दितली, हेजेर कांयच उलयना, कारण the matter which is sub judice. But फाल्यां सकाळीं जर गव्हर्मेंटा कडेन आयले आसत जाल्यार 100% लोकांक रिट्रेंच केल्या पळय न्ही, हे तेंच्यांनी तांकां परत घेवचें पडटलें. तांकां घेतले जाल्यारूच तांकां सरकारा कडल्यान सहकार्य मेळटलें, अदरवायज ना. म्हजें सरळ म्हणणें आसा, कारण गोंयकारांक परत तेंची नोकरी मेळप, जरी हेंच्यांनी काडले सुद्दां आसत जाल्यार तांकां परत सगळें म्हणटा तें वर्सभर जरी बेकार उरले आसत तर तांकां पे करून तांकां परत घेवचें पडटलें आनी ताच्या उपरांतूच तांकां सहकार्य केलें वयतलें.